गोयची देवळा सरकार राखता, कोट्टींनी मोडटा, पूण जांनी गोय राखले, गोयकारांक पोर्तुगीजांचे राजवटींतल्यान मुक्त केले, त्या मुक्ती झुजाऱ्यांकडेन आमी कृतज्ञ रावल्यात हय. असोळणेचे स्मारक पळयल्यार ना अशी जाप मेळटा. सद्याक सुन्यांनी हे स्मारक आडयला. सरकारी देशभक्तीची अवतिकाय दाखयता रमेश नायक राऊत. आज आमी आसात ते असोळणा आसात. असोळणा हांगा जे फ्रीडम फायटर मेमोरियल जे आसा, ह्या मेमोरियला फुडें आसा. हे मेमोरियल जे आसा हे डॉक्टर जुलियो मिनेझीस आनीक राम मनोहर लोहिया हे जे फ्रीडम फायटर हेणी आमकां फ्रीडम करून दिलें. आनीक म्हणूनच आज आमी 40 आमदार जे आसा आमचे ह्या विधानसभेत बसतात. आनी त्याच बरोबर हांगा सगळे देशा खातीर हेणी आपल्याले बलिदान दिलें. तेंचे खातीर तेंचे नांवाचेर हांगा स्मारक उबारलें. पूण ह्या स्मारकाची गत जर पळयली जायत वायट दिसता. हेजेर खंयची जी ऑथॉरिटी पळोवपाची आसता, हे ऑथॉरिटीन आज सुद्दां कांयच पळयले कडेन ना. आज तुमी पळयतात ह्या स्मारकाचेर सगळीं सुणी जी आसात ही न्हिदोन आसात. हीच फ्रीडम फायटर खरी, कित्याक तीच हे राखतात. आमी तांकां सुणी म्हणपा न्हू, खरेंच तांकां खरें फ्रीडम फायटर ह्या जनावरां म्हणपाचें. कित्याक ते हे फ्रीडम फायटरांचे जे आसात ते हे राखतात, पूण जी ऑथॉरिटी आसा ही विसरले आसा. म्हणूनच हांकां आज ह्या सुण्याचे जातीक हांगा राखोवं पडले कडेन आसा. ह्या ऑथॉरिटीन ह्या स्मारकाचे पळोवपाक आसता, कित्याक जे हांगा फ्रीडम फायटर जावन गेले त्यांची यादी खातीर हें उबारलें. हांगच्यान मुवमेंट स्टार्ट जाल्लो, पूण हांगा सरकाराची लक्ष म्हणटा तेन्ना आमी सरकाराच्या बरोबर जी ऑथॉरिटी सरकाराली आसा हेणी पळोवपाची जाय आसता. आनीक 4 दिसांनी 15 ऑगस्ट आसा. 15 ऑगस्ट पयलीं हें निवळ जातलें. हेजेर कितें तरी उपाय येतलो काय हें अशें उरतलें? अशें उरतलें जाल्यार तुमी आनीक फ्रीडम फायटराचे कित्याक याद करतात? तेंची उर अशीच. तुमकां जर याद करपा जाय जाल्यार ही बरे भशेन याद करची. हेंची मेमोरियल जें आसा हें बरी करून दवरचें आनी हें सांबाळचें म्हणून मागतात. गोवा 360 खातीर असोळणा साकून रमेश नायक राऊत. स्वातंत्र्य दीस लागीं पावला. फुडाऱ्यांक देशभक्तीचे उमाळे येतले. हड्डी फुडें काडून भाशणां ठोकतले. उरिल्ले 364 दीस थंय डुंकूनय पळोवचे ना. स्मारकां उबी केली म्हण काम सोंपलें ना. ती राखपाची सरकाराचीच जबाबदारी. दाखोवपा पुरती देशभक्ती नाका, आसोळणेच्या अँथनी डिसिल्वाचे म्हणणे. बेसिकली पळय, फ्रीडम फायटरांचे फक्त आमी पोडी भाजून घेतात. जायते आसा उलयतलो जाल्यार फ्रीडम फायटरांक आमी म्हणटात तांकां तेमी बरें काम केलें हें मान्य आसा. आनी त्या फ्रीडम फायटरांक ते बरें काम करून तांकां जाय तितल्यो सवलती दिवपाकच जाय दिल्यात. तेज्या फाटल्यान फ्रीडम फायटरांच्या भुरग्याच्या भुरग्यांक हे अशेंच चलत रावता. जरी तर फ्रीडम फायटराचो आमी मान सन्मान दवरपाक जाय जाल्यार आमी तर कुयदाद करपाकूच जाय. पूण फ्रीडम फायटर जे जायते तेंचे पेन्शन जावं तांकां ज्यो सवलती मेळटात, हांव म्हणटा हे फ्रीडम फायटर एकठांय जावन ह्यो सगळे मेमोरियल्स कित्याक सांबाळनात? हें पडटा म्हणटा ते कलेक्टराक. कलेक्टराकूय जाल्यार पडोवन हेचेर नजर कोण मारता? जावं 15 ऑगस्ट मागीर 19 डिसेंबर आनी 26 जानेवारी हे 3 दीस साफ केले जाल्यार जालें. ताका मेंटेन करप कोणें? आतां पळय हांगा सुणी बसल्या म्हणजे आमचे ना कोणूय जावं MLA जावं सरपंच जावं पंच हेणी करपाचें काम ही सुणी राखतात. जाल्यार हांव एकूच मागता, जरी तर कलेक्टरांची नदर पडना, सरपंचाची पडना हेजेर मेंटेन करपाक, तेंच्या कडेन फंड्स ना जाल्यार हांव म्हणटा कलेक्टरान हेजेर सो मोठो एक्शन घेवन हेजी देखभाल करपाक जाय, रिस्पेक्ट करपाक जाय. बेश्टी समारक बांदली म्हूण जायना, मेमोरियल केले म्हूण जायना, तेंचे मेंटेनन्सूय करपाक जाय. कोणें जाल्यार कोणें करपाकूच जाय न्ही, नाजाल्यार अशें कशें? गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, जवाहर बर्वे आणि ओमकार देशप्रभू.